नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। खरेंच आमचें गोंय सुरक्षीत आहा काय? खरेंच आमची गोंयची भुरगीं सुरक्षीत आहा काय? खरीच आमची महिला वर्ग सुरक्षीत आहा काय? खरेंच आमचें पर्यटन जे आहा ते सुरक्षीत आहा काय? असे अनेक प्रश्न सध्या गोंयांत निर्माण जाल्ले आसा। कारण सांगता तुमकां, आमचे क्रायमाचे बाबतींत गोंय जे फाटीं वचूंक जाय ते फुडें वचत आसा। क्रायम रेट वाडत आसा। किडनॅपिंग केसी म्हण, मर्डर केसी म्हण, आतां सामुहीक अत्याचार म्हण, अश्यो तर गोंयांत घडणूक घडपाक लागल्यो जाल्यार जगाच्या नकाशावर आमचें गोंयचें नांव बदनाम जायत वयतलें। एके सायडीक सरकार म्हणटा पर्यटन दृश्ट्या आमचे पर्यटक येवपाक कमी लागलेले आसा। हेका 2-3 कारणां आसा। निमित्त सरकार कोरोनाच्या काळापासून पर्यटक कमी जावपाक सांगलेले आसा, पण निमित्त वेगळें आसा। आमचें गोंय आयज जगार आमच्या गोंयचें नांवांत बदनाम जायता, ताका विविध कारणां आसा। प्रश्न उरलो सुरक्षेचो। आयज ज्यो गोंयांत काणकोण ते पेडण्या पर्यंत ज्यो घडणुको घडपाक लागलेल्यो आसा, किडनॅपिंग केस म्हण, मर्डर केस म्हण, चोरयेच्यो केसी म्हण, अशे क्रायम विविध भागांत म्हण, हेका कारण कितें? तर खंय तरी गृह खातें कमी पडलां काय? आतां गृह खातें म्हटल्या उपरांत आमचें मुख्य नांव येता, कित्याक गृह खात्याचो गृहमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आसा। हांव सदांच म्हणटा, प्रत्येक फावटी अवेरनेस करता किंवा आव्हान करता आमच्या दोतोर प्रमोद सावंताक, एक रिव्ह्यू मिटींग घेवची। बरे पुलीस ऑफिसर आसा, तांकां गायड करचे। अश्यो क्रायम रेट वाडत गेली जाल्यार आमचे गोंयचें नांव बदनाम जातलें। जगा वयल्यान जे आमचे पर्यटक गोंयांत येता ते सुद्दां सुरक्षेची काळजी ना म्हण हांगा येवपाचो फाट करतले। हें जावपाक दिवं नाका। तेज्या पलीकडे जावन पयर एकट्यान आमी म्हणटा पळय, एक टुरिस्टाचो दुर्दैवी मृत्यू जालो। कारण कितें? पर्यटन खातें। आयज पर्यटन खात्यान जे फ्लायींग म्हणटाले आमचें ते आयज बंदी घातल्या। इतके दीस ते खातें खंय न्हिदलेलें? हेका कारणीभूत पर्यटन खातें आसा आनी पर्यटन खात्याचे अधिकारी सुद्दां आसा। हांव परत मागणी करता, सरकारान हेजेर सिरियसली वर्कआवट करून अशें न जावपा खातीर कितें तरी उपाय योजना करा। आमची गोंयची अस्मिताय आसा ती टिकोवन दवरा। काय बरें सुंदर गोंय, नाजूक गोंय, निसर्गान नटलेलें गोंय आमचें। खंयच्याय गेल्या पावला खणी आमकां समुद्र किनारे दिसता, देवळां दिसता, चर्ची दिसता, मस्जिद दिसता। एकोपान रावणारे आमचे लोक। अशी गोंयची समज आमची येणाऱ्या काळांत समज क्रायम वाडत लावली जाल्यार गोंयची बदनामी जातली आनी खंय तरी आमच्या गोंयकारपणाचें जे आमी अस्तित्व राखलेलें आहा तेका एक तडो वयतलो। हें सरकारान लक्षांत दवरचें। देव बरें करूं।